सोमारा 19 तारखेक आमी दिल्लीक गेले. मुख्यमंत्री आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसले, डेप्युटी CM आसले, आमचे सभापती आसले मिलिंद नायक बाब, मंत्री आसले. आणि आमी सोमारा सांजे 5 वरांचेर नितीन जी गडकरी आमचे युनियन मिनिस्टर तेंका आमी मेळ्ळे. तेणी आमकां एपॉयंटमेंट दिल्लो आनी ह्या मिटिंगेक आमचे नॅशनल हायवे गोंयचे जे पत्रादेवी टू म्हापसा आनी म्हापसा करसवाडा टू GMC हे MA राव काम करता. MA राव आनी ह्या रस्त्याचे बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट जावपाचे आनी रस्त्याची क्वॉलिटी ह्या संदर्भात डिस्कशन जाले. आनी जे जे मदीं काम थोडेफार डिस्कोप जाल्ले आसा ते बेगींतल्या बेगीन एस्टिमेट करून धाडा ह्या विशयाचेर चर्चा जाली. आनी नितीनजी गडकरीन सांगलां आपूण रस्तो कंप्लीट जातले, गोवा टू मुंबई आपूण प्रवास करतलो, आपल्याक रस्त्या बद्दल कितेंय समज रस्त्याची क्वॉलिटीक प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आपूण उडी रावचो ना अशें MA राव कॉन्ट्रेक्टराक सांगलां. आनी बाकीचें डिस्कशन जाता आसतना रस्तो डिसेंबर पयलीं हो रोड जावपाक जाय ह्या संदर्भांत चर्चा जाली. जें जें फायनान्शियल कितें कमी पडटा, जें काम डिस्कोप जालां आनी ज्या कामाक जमनी संदर्भांत पयशे जाय ह्या ह्या संदर्भांत चर्चा जाली. आनी तेणी जी मदत करपाक जाय नॅशनल हायवे ते तेणी करतो म्हटलां. त्याच बरोबर फुडलें जें दिलीप बिल्डकॉनाक काम चलता, जें गोवा मॅडिकल कॉलेज टू वेर्णा 3 पॅकेजींनी काम चलता, आनी ह्यो जुवारी वेलो ब्रीज जो 2 ब्रीज आसा फुडल्या जे आसा तेय काम बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय. आनी कित्या खातीर काम पेंडींग उरलां, कित्याक हें काम कितलेशेच पयलीं जावपाचें आसुल्लें हें पेंडींग तेणी सांगलें. पेंडेमिका विशयाक आपल्याक मटेरियल जें आसा, जे रोप आनी बाकीचें मटेरियल जें आपल्याक इम्पोर्ट करचें पडटा, ते कारणान पेंडेमिका हितूंतल्यान आपल्याक इम्पोर्ट करूंक पावलें ना. थोडे कन्सल्टंट फॉरेन कंट्रीचे आसा, तेंकांय टायमार येवपाक मेळना. पूण आपूण 19 डिसेंबराक जो जुवारी ब्रीज आसा, 4 लेन 1 ब्रीज आसा तो कंप्लीट करतलो. आनी जुवारी ब्रिजार वयर एक आमकां ट्युरिस्ट स्पॉट म्हळ्यार एक टावर ताका प्रोविजन केल्लें आसा पयलीं आमच्या युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीन. आनी ताकाय फायनान्स तेणी जवळ जवळ त्या टावर उबी करतलो जाल्यार ते वयर बांदतलो जाल्यार काम कंप्लीट करतलो जाल्यार आमकां जवळ जवळ 300 कोटी जाय पडटले. ते सुद्दां तेणी सँक्शन दिता म्हटलां. आनी थंय टावर जायत आनी एक बरो पैकी थंय सगळी सुविधा जायत जाल्यार गोंयाक ट्युरिजमाचें म्हणजे हें वाडटलें, क्रेज वाडटली. आनी थंय जवळ जवळ दिसाक 3,000 तरी विजिटर येवन वतले. आनी तेजेर तेंकां एक चार्ज दवरपाचो 500 तेजे प्रमाणे एक रेवेन्यू येतली. अशें म्हणजे ह्या विविध विशयाचेर मागीर वेर्णापुरी टू सडा हो जो हें जें काम चलता एलिवेटेड ब्रीज आनी हें काम MPT NHAI आनी गोवा गव्हर्मेंट हें काम जॉयंट वेंचर हें काम चालू आसा. आनी हें काम कांय कारणा खातीर पेंडींग उरलां हेजे बद्दल आमच्या मुख्यमंत्र्यान सविस्तर म्हायती दिली. आनी तेन्ना हें काम 19 डिसेंबराक कंप्लीट जावपाक जाय अशें तेणें सांगलां. आनी जे फायनान्शियल विचार आसलो म्हणजे NHAI जें कितें फंडींग करपाक जाय तें सुद्दां ताबडतोब तेणी सँक्शन दिलां. बेगींतल्या बेगीन त्या कंपनीक जी कोण एजन्सी आसा हें ताका फंडींग जें टायम टू टायम करून हें काम बिफोर डिसेंबर हें काम कंप्लीट जातलें. आनी म्हाका दिसता 19 डिसेंबराक आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी त्या अध्यक्षे सकयल हें काम ओपन म्हणजे त्या दिसाक इनॉग्रेशन आसतलें. आनी नितीनजी गडकरी बी येतले. त्याच बरोबर आमचो लोटले बायपास जो मिसींग लिंक आसा तें काम कंप्लीट जालां. आनी बेगींतल्या बेगीन लोकां खातीर उक्त करा भारतमाला प्रोजेक्ट जे CRF फंड आसा म्हणजे सेंट्रल रिझर्व फंड CRF हो फंड घेया आमचे कडल्यान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान. आनी ह्या म्हणजे CRFाच्या अंतर्गत जे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बेगींतल्या बेगीन धाडा. आमी एक 80-90 कोटी सँक्शन करता अशेंय सांगलां. कित्याक हो CRF फंड आसा तो डिस्ट्रीक्ट खातीर आसा आनी आमकां सावथ आनी नॉर्थ
दोन डिस्ट्रिक्ट लागता आणि या दोन्ही डिस्ट्रिक्टांक जे MDR रोड असा बऱ्यापैकी जावपा खातीर भारत मला प्रकल्प प्रोजेक्ट असा हो प्रोजेक्टाचा फायदा घ्या आणि बेगितल्या बेगीत DPR धाडा आपण रोखडेच सँक्शन देता. म्हणजे कालची जी व्हिजीट म्हणजे सोमारा जी व्हिजीट झाली आमचे माननीय मुख्यमंत्री त्यांच्या अध्यक्ष सकल आमचे नितीनजी गडकरी यांनी बऱ्यापैकी आमकां पॉझिटिव्ह सगळे रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह दिले आणि क्वालिटी ही तुम्ही मेंटेन करा असे त्यांनी कॉन्ट्रॅक्टरला सांगला. आणि म्हाका दिसता बिफोर डिसेंबर जे त्यांनी सांगला ते प्रमाणे एस्कलेटरची कामं कंप्लीट जातली आणि जी पेंडींग उरतली ती म्हाका दिसता 2022 मार्च म्हटल्यार बाकीची सगळी कामं फायनल जातली आणि आम्ही नवे प्रपोजल आमच्या माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी दवरलेले असा. चोल्ला घाटाचे प्रपोजल दवरला, चोल्ला घाट रुंद जावपाक जाय, तशेंच अनमोड घाटूय रुंद जावपाक जाय, तशेंच काणकोण करमल घाट होय रुंद जावपाक जाय. हे प्रपोजल डिटेल जाले सपोर्ट आमी मिनिस्ट्री फॉर रोड एंड ट्रांसपोर्ट म्हणजे नितीनजी गडकरीक आमी सबमीट करतले. परतून त्यांनी सांगला हे प्रकल्प घेवचे पयली एनवायरमेंट क्लियरन्स पयली घ्या. एनवायरमेंट क्लियरन्स आमी घेवपा खातीर सगळे म्हणजे जो प्रोसिजर कितें करपाक जाय तो केल्लो आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमी डेपोजीट करपाक जाय, जी रस्तो रुंद करपा खातीर झाडां आमी लायतले तेच्याक 10 पटीन झाडां लावची पडटली आनी हे आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान डेपोजीट करचे पडटले. तेन्नाच आमकां जेन्ना जितली झाडां कातरची पडटली रुंदीकरणाक तेच्याक 10 टायम झाडां लावची पडटली आनी लायतरीच आमकां हे एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळटले. आनी हे एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळटरीच म्हाका दिसता हे तिनूय घाट, चोल्ला घाट, अनमोड घाट आनी करमल घाट काणकोण हे रुंद जातले. आनी रुंद जावप हे गरजेचे कित्याक फुडल्या 20 वर्सांचो समज आमी विचार केलो जाल्यार फुडें 4 पदरी हे रोड सामके कंपलसरी. कित्याक आतां हे 2 पदरी रोड जे आसा हितून लोकांक आपलो रहदारी करता आसतना जीव वगडाचो पडटा, पूण फुडें लोकसंख्या वाडटली त्या प्रमाणे रहदारी वाडटली त्या प्रमाणे रुंद हे जावप गरजेचे. पूण आमची जी मिटींग आसली ती सामकी म्हणजे पॉझिटिव्ह झाली आणि त्या प्रमाणे बिफोर डिसेंबर जी कामां आमकां नितीनजी गडकरींनी सांगला ती कंप्लीट जातली. त्याचबरोबर आमी युनियन ट्रायबल मिनिस्टर अर्जुन जी मुंडा हांकां आमी मेळ्ळे, जे आमचो गवळी धनगर समाजाचो विशय आसलो. फाटली 30 वर्सां जालीं हो विशय आमचे धनगर समाजाचे अध्यक्ष आनी डेप्युटी CM बाबू कवळेकर हो विशय फुडें व्हरता आनी तेंचे बरोबर तेंचे वांगडी आयल्ले. आनी म्हाका दिसता आतां हो विशय डिसेंबर म्हटल्यार हो विशय सुट्टलो. आनी ह्या विशयाचेर कित्याक धनगर गवळी समाज जे आमचे गोंयचे आसा तेंकां न्याय मेळपाक जाय, जे ST दर्जो तेंकां दिवपाक जाय, जी ST जी सुविधा आसा सरकाराची आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटाची आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची त्यो सगळ्यो सुविधा आमच्या धनगर भावांक मेळपाक जाय. कारण आमी स्वतंत्र जाले 1961 आमचे गोंय आनी भारत स्वतंत्र जालो 1947. ह्या दोनी विचार केलो जाल्यार 14 वर्सांचो डिफरन्स आसा. आमचे धनगर भाव 14 वर्सां फाटीं पडल्या म्हणजे भारत देश आनी आमचे स्टेट गोवा हेजे डिफरन्स करीत. आनी हें सगळें म्हणजे इंडिपेंडंट जे विशय आसा म्हणजे स्वतंत्राचो विशय आसा, 14 वर्सांचे जे गॅप पडला भारत देश आनी गोंय स्वतंत्र तेजेर विचार करून आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान जी माननीय अमित शाहजीन आमी अमित शाह कडेन गेल्ले ह्या बद्दल आनी तेंचे कडेन डिस्कशन जालें आनी तेणी पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिलो. डेफिनेटली म्हाका दिसता आमचें केंद्र सरकार ह्या विशयाचेर आमकां मदत करतले आनी हें जें 14 वर्सांचे गॅप आसा स्वतंत्र जावपाक आमकां गोंय तेजे खातीर तेंचेर अन्याय जालो त्या फाटीं उरल्या मातशें तेजे ते फुडें वचपा खातीर तेंकां रिलॅक्सेशन दिवपाचें. बाकीचे राज्याचो कायदो तेंकां लावपाचो ना आनी आमच्या गोंयचे खातीर हो एक रिलॅक्सेशन दिवन आमच्या धनगर समाजाच्या भावांक सगळ्यांक म्हणजे आमचे गोंयांक तेंची लोकसंख्या 30,000 आसा, वोटींग आसा 20,000, त्या प्रमाणे हो सगळो विचार करून तेंकां न्याय दिवपाक जाय. आनी डेफिनेटली म्हाका दिसता कालची मिटींग जी आमची सोमाराक मिटींग जाली युनियन ट्रायबल मिनिस्टर आनी माननीय अमित शाहजी हांचे कडेन मिटींग जाली ते परी जाल्यार पॉसिबल आसा. आनी म्हाका दिसता 4 डिसेंबर हो विशय सुट्टलो. तशेंच आमचे मुख्यमंत्री विविध विशयाचे एनवायरमेंट मायनींग जे कॉर्पोरेशन ह्या विशयाचे विविध युनियन मिनिस्टराची तेंची भेट जाली आनी म्हाका दिसता बऱ्यापैकी गोंयाचे जे विशय आसा ते केंद्र सरकारा कडेन डेफिनेटली आमकां सगळे विशय सोडपाक केंद्र सरकाराची मदत जाय. सबस्क्राइब नाव एंड प्रेस द बेल आयकन, नेवर मिस अन अपडेट.